जेजूचेर आमच्यान विस्वास दवरूंक जाता म्हणून आमी ह्या दिसांनी पळयलां. कित्याक तो बापाक एकवटून सगळें आपलें काम करतालो, उलयतालो, काम करतालो, सगळें बापाच्या एकवटान. आनी खूब फावटी लोक घडये वळखना जायत, पूण देंवचार पर्यंत ताका वळखताले. तूं देवाचो पूत म्हणटाले. तो तांकां ओगे करतालो. देवाचो पूत म्हणजे कितें? तो ही सगळीं विस्मितां करतालो खरी, पूण ताचें व्हडलें विस्मीत हें की ताणें आमचे बरोबर करार केलेलो आसा. कसो करार केलेलो आसा? आपल्या जिवितांतल्यान. आनी पयल्या वासवांनी ह्या दिसांनी आमकां हें कळीत केलेलें आसा की तो हेरां महायाज्ञिका भाशेन न्हय. ताणें एकूच फावटी आपलें जिवीत समर्पिल्लें आसा आनी त्या उपरांत तातूंत आमकां सुटका पातकांतली मेळटा. हें व्हडलें विस्मीत ताणें घडोवन दिल्लेलें आसा. आपलें जिवीत ताणें आमचे पासून भेटयलेलें आसा, वारयलेलें आसा आनी आमकां पातकांतली सुटका दिल्ली आसा. आतां हातून आमकां कितें मेळटा तर? सगळें मेळटा. हें वरोस बोरवांशाचें वरोस. ह्या बोरवांशाच्या वर्सान आमकां कितें मेळटा? जेजू मेळटा.